Welcome back to In Goa News. The Penne bus stand remains in a state of neglect with dirty surroundings, a non-working clock and poor vehicle management. Despite having a designated parking area, vehicles are seen occupying the roadside. Adding to the misery, an RTO vehicle lies damaged and abandoned in the parking lot, highlighting the need for urgent maintenance and oversight. हांगार कदंबा महामंडळाचो जो पेडण्या बस स्टँड आसा थंयसर बरी एक स्टायलिश 4 घड्याळां आसा स्टँडार लायल्ली बरी व्हडली म्हणजे आख्खे शहर दिसता भितर. ती घड्याळां कितलेशेच म्हयने बंद आसा. कदंब वाठार क्लीन करूंक ना. हेचेर तुमचें कितें म्हणणें? नमस्कार. खरें म्हणजे पेडण्यान सध्या जर एक बरी वास्तू जर खरी आसा ती आमचो कदंबा बस स्टँड. खरें म्हणजे त्या महामंडळाचे खरेंच कौतुक करपाचें आनी म्हाका तरी त्याच्या वांगडा आमच्या आदले जे आमदार असलेले जे सभापती असलेले आर्लेकर हांकां हांव धन्यवाद दिता. खरी म्हणजे बरी वास्तू तेंच्यांनी थंय आमकां हाडली. पूण आयज ह्या वास्तूची दुर्दशा जालेली आसा. सगळ्यात म्हणजे पयलीं जे भुशाव म्हणजे भूषण म्हणटात ते आमच्या पेडण्यान थंय एक बरें व्हडलें घड्याळ आसा. ते चारय सायडीसून दिसता पण ते घड्याळच बंद आसा. सो हे कदंबा जे हे आसा ऑथॉरिटी तांकां काय खबर ना काय कितें हो प्रश्नचिन्ह आहा. तुमी आमच्या एक पेडण्याचे जे एक भूषण आसा आमचे एक सिटीचे जे कितें तरी अशें म्हणजे कौतुकास्पद जी गोश्ट आसा तेचेर खंय तरी म्हणजे आड येता. सो ताका लागून तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन कदंबा महामंडळान ती दुरुस्त करचें. तशेंच त्याच्या सरभोंवतणी जी स्पेशली ती ग्रास वगैरे खूप वाडलेली आहा तेचेर म्युनिसिपाल्टीन इमिजिएटली एक्शन घेवन क्लीन करचें कारण त्या जाग्यार बरेचशे लोकांची येणा जाणा आसता. नमस्कार. आमी सध्या आसात पेडणे कदंबा बस स्थानकाच्या वाठारांत आनी ह्या वाठारांत जर आमी पळयले जाल्यार बस स्थानक सध्या कदंब महामंडळाच्या ताब्यान आसा आनी परिसरांत जी घाण कचरो चार वाडलेली आसा झाडां झुडपां वाडलेली आसात ताचेर लक्ष कित्याक ना हो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. तेच भशेन हांगार व्हडा प्रमाणांत पार्किंग तळ आसा. हांगासर गाडयो आसात पूण लोक काही रस्त्याचे दुतर्फी भागांत गाडयो दवरतात आनी वाहतुकीची कोंडी करतात. तेच भशेन हांगासर एक घड्याळ कदंब बस स्थानकाचेर घड्याळां आसात. ती घड्याळां फाटल्या कितल्या म्हयन्या सावन बंद आसा हाचेर कित्याक सरकार लक्ष दिना की ती शोभेची वास्तू कशी तयार आसात असोय प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. हांगासर एक पार्किंगेच्या तळान कितलेशेच दीस फाटल्या सावन RTOची एक गाडी सरकारी वाहन हांगासर पडलेले आसा. ताची दुरुस्ती कित्याक करिनात. सरकार जनतेचो पयशांची कित्याक अशी वाड लायता असो प्रश्न सध्या निर्माण जाल्लो आसा. सरकारान हाचेर लक्ष दिवन कदंब पठार जो आपलो परिसर आसा तो स्वच्छ दवरपा खातीर यत्न करचे अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर.